कारामचे खुर्सा करून सोयतना सांपडलोले भाव तुजे मारता तुरो तुलो जाल्यार निगून कोण तांकां निवारतलो मारयेच्या कानार न्हिदला हुस्क्यावीण बालूक जेजू उठ बाला उठ रे बेगीन कारामचे खुर्सा करून. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. कृपा दिवं. ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानात आमी मागता सोंपून गेल्याक आल्वारो रेजी रेमिजियो आनीक स्टॅफी पिंटो तेव्हा तांकां सुर्गीचें राजपाव करूंक मागुया. तशेंच मागूंक लायलां सोंपून गेल्ल्याक जॉनी चीन. तशेंच मागता आमी सोंपून गेल्ल्या फ्रांसिस्को आनीक रुजारिया डिसुजा तेव्हा तांकां सुर्गीचें राजपाव करूंक मागुया. तशें मागूंक लायलां आपलो वेडींग एनिवर्सरी समोरता मिल्टन आनी सिंथिया फेर्नांदीस, जोशुआ आनी जेनिफर पेरेरा आनीक पियर आनीक रेचल फेर्नांदीस तेव्हा तांचे सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं, बरी भलायकी तांकां फाव करूंक, सगल्या वायटा विघ्नांतली राखूं आनी सांबाळूं, मोगान एकवटान सांगातान जिवंक आमी मागुया. अमाराल ह्या वाड्यांत रावतल्या कुटुंबा पासत आमी मागता लुसी ब्रागांसा, लिना फेर्नांदीस, एना लुईस क्रूज, कुस्तोदो काब्राल, मिल्टन फेर्नांदीस, अतिन्या फेर्नांदीस, शेल्डन डिसोजा, प्रिदेन्सिया वास, सेंड्रा डिसोजा. आयज सायबीण भेट पोसरेंबाट पियादाद गामा. सायबीण भेट तांच्या कुटुंबांत जाता तेन्ना सायबीण पिनवणेन ह्या कुटुंबांत शांती, खुशालकाय, बरेपण फावो जावंक मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान. आमेन. आमच्या सोमया जेज क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. म्हज भयण मानू, आयज पवित्र सभा परब समोरता भाग्योन सुवाव जो धर्मदूत आनी शुभ वर्तमानकार जावन आसा. जेजूचो ताणें पाटलाव केलो, जेजू बरोबर तो रावलो, जेजूचो अनुभव ताणें घेतलो, जेजू कडल्यान तो शिकलो आनी जेजूचो अदीक मोग ताणें केलो. ताचे भाशेन आमी आमच्या जिवितांत जेजूक वेळ दिवंक, ताचो अदीक मोग आमी करूंक आनी ताचीच शिकवण आमच्या जिवितांत पाळूंक. ह्या भाशेन आमच्या उतरान करण्या वरवीं त्या जेजूक आमी गवाय दिवंक पावूं. आमकां जण एकल्याक ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत बापाची कृपा मागुया. आनी हें बलिदान आमकां सगल्यांक देवाच्या आशिर्वादान भरलोलें, मोगाचें आनी पेकोवणेचें सांग पातक्योस कोत म्हूण देवाचे काकुतीक आमी उलो मारुया. काळजांत दूख धरून आनी देवाचे काकुतीक उलो मारून सगलीं बराबर म्हणुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमसो अपराध, अमसो अपराध, अमसो बोबड अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवार मारे, सगल्यांक देवदूतांक आनी वखदांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदविदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. Sumya kakutko, sumya kakutko, Krista kakutko. म्हज्या भयणवानो देवाक आमी दिनवासया, वाखाणुया आनी आतां आमी मोहिमा उच्चारतल्यो. मोहिमा, नवी मोहिमा आमी उच्चारतल्यो. बुकलेट आसात त्यो उक्त्यो करच्यो. Page number 5, page number 5. मोहिमा देवाक ऊंच सर्गी आनी शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक. सो सर्वेस्परा देवा, सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बाप्पा, आमी तुका वाखाणटा, आमी तुजी स्तुती करता, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका मोहिमा दिता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासता. सोमया एकल्याच जोणीत पुरता जेजू क्रिस्ता, सोमया देवा, देवाचे शेळे, बापाच्या पुता, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमचें मागणें आयकून घे. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकलूत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं सोमी, एकलोच तूं बोवर्तो. आमेन. प्रार्थुया. थोडोसो वेळ वगीच रावून तुमची खासगी मागणी देवा मुखार दवरात. सर्वेस्परा देवा, भाग्यवंत जुवांव धर्मदूता वरवीं तुज्या शब्दाचे लिपलोले गूट तुवें आमकां उक्ते केले. ताणें आमकां अप्रूप उतरांनी उगडापें केलां तें आमी पूर्णपणी समजूंक आमकां फाव कर म्हूण मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता, राजबोध चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. बागिवोन जुवाचे पयले चिटीची सुरवात. जिविताच्या सोबदा विशीं संदेश. तो ओरंबाक तावन आसलो, ताका आमी आयकला आनी आमच्या दोळ्यांनी देखला. ताका पळोवन आमी मुरगोटल्याव, ताका आमी आमच्या हातांनी सांसपिला. खरेंच जिवीत दिश्टी पडलें, तें आमी देखलें आनी ताका आमी गवाय दिता. बापा सोवें आसलें आनी आमकां दिश्टी पडलें त्या सासणाच्या जिविताची खबर आमी तुमकां परगट्टा. तुमी आमच्या एकचारांत आसचे खातीर जें आमी पळयलां आनी आयकलां तेंच आमी तुमकां कोलीत करता. आमचो एकचार म्हणल्यार बापा कोडे आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता कोडे. तुमी संतोस बरीत जावचे पासत आनी तुमचो संतोस पूर्ण जावचे खातीर हें आमी तुमकां बरयता. सोरेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. बोऱ्या मनशानो, सोरेस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. सगलीं मुरया. बोऱ्या मनशानो, सोरेस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. सोरेस्पोर राजवोत चलयता. प्रितू मुरगोटून दीप आनी जुवें आसात ते सोगले आनंद बरीत जावं. ताचे भोंवतणी कुपां आनी काळोख, प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब. बोऱ्या मनशानो, सोरेस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. सगल्या संवसाराच्या दोनया मुखार पर्वत मेणा वरी खोडटात. अंतराल ताचें प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगल्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. बोऱ्या मनशानो, सोरेस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. प्रमाणीक मनशांक एक उजवाड उदेता, बोऱ्या काळजाच्या मनशांक संतोस उगवता. बोऱ्या मनशानो, सोरेस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. ताच्या पवित्र नांवाची स्तुती करात. जाबाप बोऱ्या मनशानू सरस्परा सोवें संतोस बरीत जायात. उद्गार. Solves Jesu, solves Solves Jesu, solves Solves Jesu, solves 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 Jesu. आमी तुका वाकणटाव देवा, तूं सरस्पोर म्हूण आमी ओळखून घेताव. दोर नुंताचो मोयमेवोन जमो तुका वाकणटा सोरेस्पोरा. Solves Jesu, solves Solves Jesu, solves Solves Jesu, solves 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 Jesu. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमच्या आसूं. जुआवा परमणे शुभतमान. मोहिमा तुका सोम्या. सिमाव पेद्रू आनी जेजू मोग कोत्तालो तो दुसरो शीस आसले थंय धांवून वचून मागदालाचे मारयेन म्हळें, सुम्याक समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिसा बरोबर भायर सरलो आनी समाधीशी गेलो. ते दोगूय धांवूंक लागले, पूण तो दुसरो शीस पेद्रू परस वेगीं धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी वडोव घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओली देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमाव पेद्रू पावलो आनी समाधीन भितर गेलो. थंय जमनीर ओली आसलेल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताचे तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोशी न्हय पूण कुशीन कवळ्ळलो. तेन्ना समाधीशी पयलो पावलोलो तोय शीस भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विस्वास दवरलो. सोम्याचें शुवर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, ह्या नातालाच्या आठवड्यांत आमी आसतना आयज बागयोन जुवांवाची आमी परब समारंभता. बागयोन जुवांव झेबेदेव आनी सालोमी हांचो पूत, ताचो व्हडलो भाव जाकोब आनी हे दोगूय खारवी आसले. पेद्रू आनी आंद्रे बरोबर ते नुस्तें मारपाचो काम करताले. तेच बरोबर हो जुवांव जुवांव बावतिस्ताचोय शीस आसलो. पूण जेन्ना जेजू ताका आपलो पाटलो करूं आपयता हें सगलें तो सांडटा आनी जेजू बरोबर तो जेजूचो एक शीस जावंक पावता. आनी जेजूचो एक शीस कसो जेजूच्या जिवितांतल्या घोडितांनी दोन खेरीत जाग्यार जुवांव जेजूक लागीं आसलेलो आमकां दिसून येता. पयले सुवातेर जेन्ना जेजू शिसां बरोबर आपलें निमाणें जेवण कोत्तालो त्या वेळार जुवांव जेजूच्या होड्ड्याक तेंकून आसलो. आनी दुसरो जागो जावन आसा जेजूच्या खुर्सा मुडी, जेन्ना सगले शीस जेजूक सोडून वेतात, जुवांवूय पयलो वेता, पूण त्या उपरांत जेजूक खुर्सार मारता तेन्ना खुर्सा मुडी मारये बरोबर तो उबो रावता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, कोणूय आपोस्ल, कोणूय देवाचो ओ जेजूचो शीस जातलो जाल्यार दोन वस्तूंनी जेजूक त्या मनशान लागीं आसूंक जाय. पयले सुवातेर जेजूच्या काळसाक आनी दुसरे सुवातेर जेजूच्या खुर्साक. आनी जुवांवाच्या जिविताचेर आमी नदर मारली जाल्यार हे दोनूय गूण जुवांवाच्या जिवितांत आमकां दिश्टी पडटात. तो जेजूच्या काळसाक लागीं आसलो आनी तेच बरोबर मरतना जेजूच्या खुर्साक तो लागीं आसलो. आनी ह्याच पासत पवित्र सभा ताका मोगाचो शीस, मोगाचो आपोस्त म्हूण पासतात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या नातालाच्या आठवड्यांत जुवांवाची परब आमी समारंभता जाल्यार तुका आनी म्हाका पवित्र सभा होच उगडास करूंक सोदता. तूं आनी हांव जो जेजूचो नीज गोवाय आनी नीज पाटलावदार जातले जाल्यार पयले जेजूच्या काळसाक लागीं रावंक शीक. जेजूचें काळीज मोगाळ, जेजूचें काळीज दयाळ आनी असलेंच तुजेंय काळीज करूंक तूं वावूर. आनी दुसरे सुवातेर जेजूच्या खुर्साक तूं लागीं रावंक शीक. जशें जेजून खुर्सार कोश्ट मरण सोंसलें तशेंच जेजूचो गवाय कसो तुकाय जायतें जिवितांत सोंसचें पडटलें. पूण हें सोंसतलो जाल्यार त्याच खुर्सार उमकळटल्या जेजूक तूं लागीं रावलो जाल्यार तोच जेजू सगल्या कश्टांनी, सगल्या आडकोड्यांनी तुजे बरोबर आसतलो. तर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज हे परबे सुमुयार जुवांवा भाशेन जेजूच्या काळसाक आनी जेजूच्या खुर्साक आमी सगलीं लागीं रावंक त्या जेजूची कृपा हे पवित्र मिसाचे भेटेंत आमकां मागुया. पेटोवणे वेळार गायोन गावया C20 कालवाराचो योद्न page 36 C20 page 36. Calvarazo uno papa vedice poro atasata tu sospovato tu betuda da caipota i prospada mogal baba doya notre i betoni madunduge i betoni madunduge mogal baba doya notre i betoni madunduge i betoni madunduge. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या तुमच्या बलिदान सोद पदवीदार देव बाप्पाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा, तुका भेटवलेलीं दानां पवित्र कर आनी ह्या परबेच्या जेवणांत वांटो घेवंक जुवांव तुज्या धर्म दितात तुवें उक्तें केलोले जोरींतले सासणाच्या सोपताचे गूट आमी समरोबूंक पावो म्हूण मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परा तांय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र पापा, सोर पदवेदार सासणाचे देवा, क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सोर कांय सोदताय आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो आनी तिचो आनी आमच्या फायद्याचो आमी समोर ते ताच्या वर्त्या गुटा वरवीं ना दिसत्या सैमांत आसलो तो आमच्या सैमांत दिसची पडलो. जो वेळा काळा आदीं तावन तुजो पूत तोच आतां काळांत आसूंक सुरू जालो. हे परी आपणा सोबें पडलोली रचना तो बादता शिंपडलोल्या सोगटां सर्वां नव्यान सोपुर्णायक एकठांयता आनीक सांडून गेल्ल्या मनशा कुळाक सर्गीच्या राज्यांत परत आपयता. देखून संतोशाच्या उमाळ्यांनी भरून सर्गीच्या सोर देवदूता सांगाती आमी आनंदान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर देव, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सुभागी. होसाना उत्सर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर. देखून दवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आपकोशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका दिन वासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नवे आनी सासणी कोराचें रगत, पातकांचे बॉक्सान मिरच्याक तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट्टाचो गूट. सोम्या, तुजें मरण आमी समर्पता आनी तूं परत येयसर तुजें पुनर्जिवनपण परगट्टा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जिवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सर्वोची काज भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताच्या कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचे विस्तारलोले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लिवो आमच्या भाग्यून बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गोंवळी बापा, सिमा फेर्नांदीस आमच्या आदारीक गोंवळी बापा आनी सगल्या संस्कारणी घेतल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान सोंपण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या भरवशान अंतरून गेल्या त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीचो उगडास कर आनी तुज्या काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्योंत आंकवार मारी देवा मायेचे सांगाती, भाग्यों जुजे तिचो पोती, भाग्यों भाग्यों धर्म दिता, भाग्यों जुजे वाच, सान मिगेल, सान फ्रांसीस शावेर आनी सोर कांय तुका मानुल्या ते सगल्या सांतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी आनी तांच्या सांगाताक तुका वाकाणूक आनी महिमा गावंक आमकां फाव कर. जो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताचे सांगाताक आनी ताचे तांय पवित्र आत्म्याच्या एक वटान देवा सोर पदवेदार बापा, सोर मान आनी महिमा तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवंक आनी आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवूं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, अशी आमची पातकां गोस आनी आमकां ताण्णे पर दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, त्या कोणे जिवितांत सबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंड्या राजक्रिस्ताच्या येण्याक बोरबोशान ओत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदक काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धर्मताक म्हणलें, तुमकां शांती दोतना म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पय सुबेच्या बावाट्टाचेर दिसकार म्हणजे कशें परम तिका शांती दी आनी तूं एक वटान सांबाळ. तुजी येता राजबोध चलयताय सासणाच्या सासणात. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमची ककलूत कर. देवाचे शरीर संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती. पळयात, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार गायन गावया. D10 एकाच सुंड्यान, पेज 52. D10, page 52. एकाच सुंड्यान आमकां वाचो, दोरे कुस्कू आमी जाल्या, जेजूची गूण आमी सगळीं, जेजू मोसो आमी जाल्या, एकूच विवो सगल्यांक आमकां, जेजू वांटा आपले रोगो, एकाच जिवा आमकां भरता, प्रिती मोगा घालता सोडटा, एकाच उण्या आमकां वाचो, दोरे कुस्कू आमी जाल्या, जेजूची गूण आमी सगळीं, जेजू मोसो आमी जाल्या. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा, बाग्यो जुवांव धर्मदूतान परगटलेल्या मनीस चालवल्या शब्दाक ह्या गुटांत आमी समरपला, तो आमचे मदें सदांच जिव म्हूण मागता. तूं जियेताय, राजबोध चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. म्हज्या भयण मानो, फाल्यां आमची फॅमिली डे आसा आनीक पासीस आसात. आतां आमचे पीपीसी मेंबर भायर घेवन ते पासीस आसतले, तुमी सगल्यांनी येवचें आनी सांगलां ते भाशेन ताचे लागीं जायना वो जाका जाय पास जायो जाल्यार तुमी म्हजे लागीं नाजाल्यार पादविगारा लागीं घेवचें. अजून कोण येवंक ना. फुटबॉल गेम तरी आसा जाल्यार एफ सी गोवा पासीस फादर पास आसाय रे, फादर पास आसाय. सो फॅमिली लॉजे नाकात. ओके, आमी सगल्यांची परिस्थिती आमी जाणात. ओके, वी नो एक एकल्या आपणाची. सो कोणाकूय तरी जायो जाल्यार लॉजचें न्हय, फाटीं सरचें न्हय, हें जस्ट आस. ओके, म्हज्या लागीं आसा, पादविगार आसा, नाजाल्यार डिकन दिकून आसतले आमच्या ऑफिसांत आसात. सर्वीस पोर तुमचें सोबें आसूं. तुमच्या आत्म्या सवें आसूं. हांव सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागणें सा मिंगेलीक. सा मिंगेल महाबोडव्या, लढायेच्या दिसा तूं आमकां राख. देंवचाराच्या कोटेपणांतली आनी फासांतली आमकां सांबाळ. देव ताका धमकी दिवं म्हूण आमी कालतेपणी मागता आनी तूं सर्गीच्या दलबराच्या कुंवरा देवाचे पदवेन सैतानाक आनी सगळ्या खोट्या आत्म्यांक यमकोणान लोटून घाल, कित्याक ते आत्म्याचो नाश करूंक आख्ख्या संवसाराक सल्पतात. आमीन. शेवटाक गायन गावया H5 एयात पावात्यानो, page 108, H5, page 108. Iat pavardiano, Suntus purit calza, Vegi, vegi, ea, bella, shana. Proiaci pur viață, Supulo paloxana, Eat namaskar kora, Eat namaskar kora, Eat namaskar kora.